कुचित देवा मंदिर देवा रक्तान केली एकूच मोगा फामील आमची मना संतोस्ता आमची काळजां मुरगोटा आमची तोंडां उलासतात सोय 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 सर्वेस्परा आमची मना संतोस्ता आमची काळजां मुरगोटा आमची तोंडां उलासतात सोय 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 सर्वेस्परा. भावां भयणांनो, खेरीत भाशेन ही परब करतना लोक ना जायत सगल्यांक हांगा आल्ताराचें हाडुया. मांयच्या हाताक धरून मांयचीं आनी बापाचीं भुरगीं कशीं तिचे सारको आमचो भावार्थ करून देवाक उलो करुया. देव आमकां पळयता, देव आमचें मोदें आसा. ताणेंच ही आमकां मांय दिल्या. फिरगोजेची परब करतना सगल्या फिरगोसकारांक हांगा घालुया. घोडे कोण वयर सकयल जालां जायत आमच्या जिवितांत तांकांय बी सगलीं आयज आमी मारये बरोबर देवाचेर आमचें जिवीत घालून तो आमकां सोडचो ना. कांय बरो आयज आयतार द गूड शेपर्ड उदक जेवण हुस्को दुस्मानियो तो आमकां राखता. हें मनान धरून शिताबेन वांटो घेवया आनी ही परब आतां आमी सोंबोरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आमी सोगलीं एका उत्सांबोलीत भिरांतीच्या आनी घोडये एकसुऱ्या कालांत आसा. आदी केन्नाच पोलोवंक नाशिल्ले दीस आमी पळयता. पिडा रोग लागींच उमकळटा. दोंद्यान घोडयेक लुसकोण फुडो कोत्ता. जिवीत आमचें तुफानाच्या वादोलार कोश्टवता. पूण मोगाल इश्टानो, जोरी आख्खो संवसार आयज बदलता पूण आमचो देव आनी आमची सोर्गींची माय सासणांक बदलनात. सायबीण माय आयज पासून आमचो हात गोड दवरून आसा. ह्या तुफानांत लेगीत ती आमच्या सांगाता उबी आसा. एक आवय कशी मारिया आमच्या एक एकल्याच्या जिविताची काळजाची कुटुंबाची निगा घेता. आयज आमी व्हडा बाबार्थान आनी खुशालकायेन आमचे मायेची दोबाची परब सोमरोमता. मारिया पवित्र सोबेची कुटुंब आनी फिरगोज निगा घेता. ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्तना आनीक एकदां ल्हान भुरगीं कशीं आमी मारये लागीं धांवून वचुया. आमची भलायकी वावर भिरांत सगळे तिच्या हातांत घालून ती ते सांबाळटली म्हूण जाणो जावया. तेच परी जेन्ना आयज आमकां कुडींत मिसा बलिदानान हाजीर जावंक मेलो ना तेन्ना हे फिरगोचेक आनी आमकां जोण एकल्याक मार्या सांबाळीत आसा म्हूण बापाक आर्गां दिवया. पूण आमी जायते फावट आमचे माये भाशेन हुस्क्यान भरलेलीं निगा दिवपी करपी दुसऱ्यांचो सांबाळ आमचे न्हय तांकां अशें घडयेक मनांत आमच्या गेलां. काळजान घडयेक अशीं आमी वागल्या. आयज मांयच्या हातीक धरून मांय शिकयता. दुसऱ्यांचो हुस्को कोत्ता तेन्ना देव आमकां कांयच उणें करिना. परमेस्पर म्हजो गवंडी कांयच म्हाका उणें जावचें ना ह्या बरवाशान आयज मांय लागीं शिकुया एकामेकाचो आमी मोग करूंक, एकामेकाचो सांबाळ करूंक, एकामेकाचें आमकां पडलेलें आसूं. अदीक करून हे फिरगोजेन क्रिस्ती जावं न्हय क्रिस्ती जावं
शेजाऱ्या मदें समुदायेन हो मोग देवा सारकेलो बऱ्या गोवळ्या सारकेलो आमी जियोंक नांव देखून खालतिकायेन बोगसणें मागुया. सगल्या आमच्या पातकाची दूख धरून आनी घडीक आमच्या पातकाक लागून आख्खो संवसार हो संकश्टाक सांपडला, पिडेक सांपडला, मरना जालीं आयकूंक ना तशीं. ह्या काळार देवाची काकूट ओळ्ळी. देव आपले हात उक्ते करून जेजू वरवीं आमकां आतां वेंगोयता. ही वेंग बगूंक पातकी म्हूण ल्हान जावया आनी बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबां भयणीनो मुसो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागयोन सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. Somia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Somia amchi kakutko. Moima, moima, moima deva kutsurki. Ani Shanti Taja Ishta Sosari Sorvespora Deva Sorgi Charaya Sorpodvedar Deva Deva Papa Ami tuka namaskar kota आम्ही तुका दिन वासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता. मोहिमा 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 देवा कुसोरी आणि शांती ताच्या इष्टा सोसारी. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. मोहिमा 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 देवा कुसोरी आणि शांती ताच्या इष्टां सोसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर परमेश्वर. मोहिमा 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 देवा कुसोरी आणि शांती ताच्या इष्टां सोसारी. आमेन. प्रार्थूया.
सोर्गींच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकाच इंडांत सोर शेडयांक थारोण मेळचें म्हूण बरो गवळी कसो तुजो पूत जेजू संवसारांत आयलो. शेडयांक तो आपआपल्या नांवान ओळखता, तांकां राखता आनी तांचे फुडें वचून बऱ्या चोरवाक तांकां पावयता. तरी आमच्या गवळ्याचो ताळो सदांच ओळखूंक, ताचे फाटल्यान वचूंक आनी नागवळ्यांच्या हातांतलीं सुटून जेजू दिता तें सुबाम जिवीत घेवंक आमकां फावो कर. काकूत सारा देवा, आमी बोसकोत भुरगीं तुजीं, देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताची आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमचे ओस्कोतायेंत आमकां बोळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान चियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणां. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. 50व्या दिसाचे परबे समयार पेद्रून जुदेवांक म्हळें, तुमी खुर्सार मारलो त्याच जेजूक देवान ईश्वर आनी अभिषेक केलो म्हूण इस्रायेलाचें आख्खें घराणें थीरपणान जाणा जावचें. हीं उतरां आयकलीं तांकां व्हड खोंत भोगली आनी पेद्रूक आनी हेरां धर्मदुतांक तांणी म्हळें, बाबानो, आमी कितें करचें? पेद्रून जाप दिवन म्हळें, जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकांचें बोगसणें जोडूंक जण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक जी देवान बासावणी केल्या ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसलोल्या सोमेस्तां खातीर. आमचो सर्वेस्पर देव आपणाशी आपोवन हाडटलो तितल्याय खातीर. जायते हेर सांगून ताणें आपली गोवायकी दिली आनी तांकां असो उलो केलो, हे नोश्टे पिणकेंतली तुमकां सोडवण जोडून घेयात. तेन्ना तांणी ताचें उतर मानून पवित्र स्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3000 लोक तांच्या जोम्यांत भितर सरलो. देवाचें उतोरें. परमेश्वर म्हाका चोळयता, कांयच म्हाका उणें नासला. परमेश्वर म्हाका चोळयता, कांयच म्हाका उणें नासला. पांच विचार तुजी चोरवणा, तुय म्हाका विसोतू दिताय. थोड उदका सोरी पावयताय, थोड उदका सोरी पावयताय. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें नासला. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें नासला. तुय मोशा ओतम्याक जीव बोरताय, मान राखून तुज्या नांवाचो. नीस मार्गान म्हाका चोरयताय, नीस मार्गान म्हाका चोरयताय. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें नासला.
परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें नासला. मोजेशी सदां उबो सांगाती दांड्या कोणक्या सयत गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय, गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें नासला. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें नासला. भागिवंत पेद्रूचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, बरें केलां आसतना खास्त भोगल्यार देवा मुखार मोल आसा. खरेंच म्हळ्यार देवान तुमकां ह्याच खातीर आपयल्यांत, कित्याक क्रिस्तान तुमचे खातीर कोश सोंसले आनी आपल्या पावलांनी तुमी चलूंक तुमकां देख दवरली. ताणें कसलेंच वायट करूंक ना, ताच्या तोंडान कसलीच लोबाडी मेळूंक ना. ताची निंदा केली पूण ताणें परतून निंदा करूंक ना. ताका दोगदायताले तेन्ना तो धमकाय नासलो, पूण नितीन मुनसुबी कोत्ता ताच्या हातांत ताणें आपलो जीव सोडलो. पातकाक मोरून आमी प्रमाणीकपणान जियोवचे खातीर खुर्सार ताणें आपले कुडीचेर आमची पातकां घेतलीं. ताच्या गायांनी तुमी बरीं जाल्यांत. सांडलोल्या शेळयां परी तुमी भोंवताल्यात, पूण आतां तुमच्या गवळ्या आनी राखण्याशी तुमी परतून आयल्यांत. देवाचें उतर हें. उद्गार. Soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy. Ukordonia amci casa, kiung tuja putaci utra. Ukordonia amci casa, kiung tuja putaci utra. Soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy. Soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy. Survispor तुमची सोफी आसू, तुमचे सोवे आसू. सुआम पोरमोणी जेसू क्रिस्ताचे शुभ फळ थोमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेसून फारिसेवांक म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, जो मेंढऱ्यांच्या गोठ्यांत दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन भितर सोदता तो चोर आनी नागोवणो. पूण जो दारांतल्यान भितर सोदता तो मेंढऱ्यांचो गोवडी. ताका दार राखणो दार उखडटा. मेंढरां ताचो ताळो आयकतात आनी आपल्या मेंढरांक तो आपल्या नांवान उलो कोत्ता आनी तांकां भायर व्हरता. आपल्या मेंढरांक भायर हाडटोच तो तांचे फुडें चलता आनी मेंढरां ताचो ताळो वळखतात देखून ताचे फाटल्यान वेतात. पोरक्या फाटल्यान तीं वचनात पूण ताचे सोरशेलीं तीं पळून वेतात, कित्याक पोरक्यांचो ताळो तीं वळखनात. जेजून तांकां ही वोपार सांगली, पूण जें तो तांकां म्हणटालो ताचो अर्थ तांकां मेळना. देखून जेजून आनीक एक पावट तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, हांव मेंढरांचें दार. म्हज्या आदीं आयल्यात ते सगळे
चोर आनी नागोवणे. पूण मेंढरांनी तांकां लेखूंक ना. हांव दार. मेंढरांतल्यान जोर कोण भितर सरोत, म्हज्यांतल्यान कोण भितर सरोत, ताचें थारोण जातलें आनी तो भायर भितर सोदतलो आनी ताका चोरोव मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाट करूंक येता. हांव आयलां तो तुमकां जिवीत मेळचे खातीर, तें तांकां सुबामपणान मेळोशें करचे खातीर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ फळ तो मान हे. म्हाका नी तुका क्रिस्ता. भयणी भावांनो, जरूय आयज आख्खो संवसार बऱ्या गोवण्याची, गूड शेपर्ड हाची परब करता. आनी जेजू आयज आमकां तिनूय वासपांनी आमी कितें करचें तें आमकां उक्तें करता. पयल्या वासपान आमी आयकलां खेरीत भाशेन तो सेरमांव पेंतेकोस्तीचे दिसाचो काबार कोत्ताना पेद्रू तांकां उगडास कोत्ता सगल्यांक. तुमी खुर्सार मारलो त्या जेजूक देवान इस्वोर आनी अभिशीत केलो म्हूण इस्रायलाचें आख्खें गोराणें थीरपणान जाणो जावचें. आनी फुडें तो म्हणटा, हे नोश्टे पिणकेंतली तुमकां सोडवून जोडून घेयात. तेन्ना तांणी ताचें उतर मानून पवित्र स्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3000 लोक तांच्या जोम्यांत भितर सरलो. म्हणटच जेजूचो आवंडो जालो. आमी ताचेर सोत मानून आमी पवित्र स्नान घेवंक म्हणजे ताचें जिवीत. आनी हें पेद्रू पेंतेकोस्तीच्या दिसा सगळे पोरजेक पयलो तांकां उगडास करता, तुमी खुर्सार मारलो त्याच जेजू चुकले, पण आतां तुमी पवित्र स्नान घेयात, मानून घेयात तो देवाचो पूत म्हूण, आनी तुमकां सगळें बरेंपण फावो जातलें. ही तर आमकां पयल्या वासपान शिकून. दुसऱ्या वासपान पेद्रूत अदीक करून जे ओनितीक लागून सोंसताले स्लेव्स, चाकर आसले, तांचे सगळें ओनीत दाखोवन जायते तांकां त्रास पडय. जेजू कितें म्हणटा, पेद्रू जेजूचो उगडास तांकां कोत्ता. जेजूनूय जायतें सोंसलें, ताणें वायट करूंक नासलें आनी तो तांकां बुद्द दिता. आतां म्हणटा तो अशें करात. खेरीत भाशेन तुमी सोंसणीक जायात, बी पेशंट थोडो काळ. आनी निमाणें तो म्हणला, ताच्या घायांनी तुमी बरीं जाल्यात, सांडलेल्या शेळयां परी तुमी भोंवताल्यात, पूण आतां तुमच्या गोवळ्या आनी राखण्याशी तुमी परतून आयल्यात. ही आमची गोठाय, तुमच्या गोवळ्या आनी राखण्याशी. म्हणटकूच पेद्रू खेरीत भाशेन तांकां सगल्यांक जेजूशी आपयता. कित्याक जेजू आमकां कांयच उणें करिना. देखून काय बरो आमचो जबाबूय आयज जाला, जो आमी पळयता. जेजू म्हणटा ह्या जबाबान तुमकां हांव खेरीत भाशेन ह्या उदकाशी बरें उतर, बरें उदक जें आमकां जिवीत दिता. ह्या गितांतल्यान आमी म्हणलां, थोण उदका सोरी पावयता हो जेजू. उदक म्हणल्यार खुणां नवेपणाची न्हूच फकत उदक तान मारूंक सगळ्यो गरजो ज्या काळार आमी आतां आसां. कितलें आमचें जिवीत जड, कितलें आमचें जिवीत एके भाशेन उचांबूळ जालां, तेन्ना जेजू आसा बरो गोवडी. तो आमकां थोण उदका सोरी पावयता. थोण उदक कितें करता,
तुजी सगली कांसेर, तुजी सगलें के भाशेन अवघडाय काडून तुका थोण कोत्ता. काय बरीं उतरां. तोच नीज मार्गान आमकां चलयता, तो गोठाय दिता आनी हे भाशेन तो आमचो बरो गवळी म्हूण पेद्रू ह्या आपल्या वाचपांतल्यान कोश्टवतेल्यांक उगडास करी. आनी शुभ वर्तमान हें चवथ्या आयतारा देखून हाका नांवूच पडलां गूड शेपर्ड संडे. बऱ्या गवळ्याक, कित्याक 3 वर्सां ABC हें शुभ वर्तमान जुआंव 10 वळ 1 घेतात दाखोवपाक हे सगळी परब जेजू कोश्ट मरण सोंसल्या उपरांत पास्कांचे परबेन हाचो फळ आमचो बरो गवळी. आनी बरो गवळी कसो जेजू शिसांक कितें शिकयतालो, हांव दार, तुमचो लिंक म्हजे सवें आसूंकूच जाय आनी हांव तुमचो सांबाळ कोत्तलो. हांव तुमकां दुस्मानाच्या हातांत पडूंक दिवचो ना. हांव झगडटलों. हांव तुमचे पासत मेलां. हे भाशेन जेजू आमकां दाखोवंक सोदी, ही गोठाय दिवंक. कोणाकूच तो जेजूशी येतेल्यांक दार बंद दवरिना. आनी हे भाशेन जेजू दाखयता हांव बरो गोंकळी कसो आमची निगा घेता, आमचो सांबाळ कोत्ता, आमकां राखता, आमकां बुकेन दवरिना, आमकां ताणेन मारिना, आमकां कोश्टावून तो खुशाल जायना. ताणें पूर्ण जैत व्हेलां आनी हें जैत आमचे पासत. तेन्ना आतां आनी संवसार सोंपोपर्यंत. म्हणटकूच हें बेश्टें चित्र न्हय, हें आमच्या भावार्थाचें सोत. आनी हें सोत उक्तें करूंक जेजू स्वर्गांतल्यान संवसारांत आयलो. आनी येवन आमकां हाय बाय करून वचोंक ना. आमचें मोदें आसा, सदांकाल तुमच्या सांगाता हांव आसा. कित्याक आयकोंक आमकां. काय बरीं जेजूचीं उतरां. तो अशें म्हणटा, ताचो ताळो आयकतात आनी आपल्या मेंढरांक तो आपल्या नांवान उलो कोत्ता. आमी तयार आसूंक जाय ताचो ताळो आयकूंक, देवाचें उतर वाचूंक, नियाळूंक. उपरांत तो म्हणटा तो आपल्या मेंढरांक उलो कोत्ता. आमचें क्रिस्ती आपोवणें जावन आसा देवाचें आमकां आपोवणें, कॉल ऑफ गॉड. म्हूण तो मेंढरो बेश्टो न्हय, आमकां आपयता बऱ्या चोरवाक. गूड पाश्य. तो आमकां थोण उदका सरी व्हरता. दुस्मान येयल्यार दारार तो उबो. आमकां झगडोंक लायना, आपूण झगडटा. आनी हे भाशेन तो आमची गोठाय जाता, एश्युरन्स. म्हणून ह्या उतरांनी तो तांचे फुडें चलता. तो वाट दाखयता आमकां. हां, तुमी यात वचात. ना, वाट दाखयता. म्हणटा आमचो फुडारी तो. आनी जेजू आमकां खरी वाट. जीजस नेवर फेल्स. हो तकटो आमी जाय ते पावट पळयता आनी घालता. पूण वजांक जाय म्हजो तुजो जिवो भावार्थ. जेजूच्या पावलांनी आमी चलूंक, आमी चुकचे ना, आडलोन पडचें ना. उपरांत तो म्हणटा तांकां भायर वता चोरवाक. आमी भितर दवरल्यान आमकां सद्याक आमच्या बऱ्याक. पूण आमकां जेजू भायर खंयच्या वता वायटांतलो वायट काडूंक. आनी हे भाशेन जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी. म्हणटो शिसांक तो सांग सोर करी कंपॅरिजन. कित्याक तांकां गवळी म्हणल्यार कितें तें समजतालें. तांच्या काळार जुद्यां मदें कशे गवळी वयर रावताले, दोंगरार रावताले, धाकटुलें ओडप करून थंय शेडयांक घालताले, एकल्याक नांवान वळखताले. तीं ताचो ताळो आयकताले, तांकां आपयतालो, तीं भायर सोदतालीं. फुडें चलतालो, तीं ताचे फाटल्यान वेतालीं.
आनी दुस्मान येयलो जाल्यार तांचे पासत झुजतालो. हे भाशेन तो आमची निगा घेता. ही केअर्स फॉर अस. आनी हें ताणें खुर्सार रोगतान बरोवन दवरलां की तुमी म्हजीं, हांव केन्नाच तुमकां सोडचो ना, सांडचो ना. तर आमी पळयता हें आमकां करूंक गरज हुस्को आसूंक. हांव मातसो घडीक वेळ जायत ही एक काणी सांगूंक सोदी तुमकां. एक खंय रशियन प्रिन्स आसलो, कुंवर. ताका TB जाल्ली, ट्युबरक्युलोसीस. तो सुइसाक हांगा वेता, आल्प्स दोंगराचेर थोडाय आसता थंयचो, आपणाचो ट्रिटमेंट घेवंक क्लिनिकान. पूण ताका पळोवन आंगान बरो उकोंटो आसलो. भुरगीं बाब येतात, आसतात, मस्कऱ्यो कोत्तात आनी पयस पयस वेतात. पूण तो आपल्या बऱ्या स्वभावान, बरेपणान तांकां बरें कोत्ता. तांचें चावना, तांकां बरें बरें शिकोवंक सोदता, तांकां मोग दिता. आनी सवकास हीं भुरगीं ताचीं जातात, ताचेशीं येतात, ताचें आयकतात. तो तांकां शिकयना, मास्टर जायना. तांचो मास्टर आसलो, पूण मास्टराक एके भाशेन नाटकाय जाता. हीं भुरगीं ताचे फाटल्यान वेतात म्हणून. आनी तो ताका बरी शिकवण दिता, बरे वॅल्यूज दितात. पांय माय पासून म्हणटात हो हांकां वायट देख शिकयत, फाटीं फुडें सोदतात. पूण मागीर तो तीं पळयतात बऱ्यो देख. हीं बरीं भुरगीं रिस्पेक्ट दिवंक शिकतात, आयकोंक शिकतात आवय बापायक. आनी हे भाशेन तीं ताचीं इश्ट मित्रां जातात. पूण अशें घडटा की तेन्नाच एक थंयसर आनी एक तरणाटें चेडूं आसलें. ताकाय भुरग्यापणांत TB जाल्ली. ताचें नांव मारिया. तें दुर्बळ आसलें आनी देखून ताची आवय आसली आनी आवय सारकी इनवॅलीड. पूण दुर्बळ देखून तेंय थंय रावतालें. पूण ताचे लागीं जायना. तें आंगेर तांगेर बासणां धुवपाक, जमीन धुवपाक वेता, कितेंय जोडूंक. पूण अशें घडटा की एक दीस तें अशें कामाक वेतना आनी आवयचो सांबाळ कोत्तना ताका कोण वाटेन वेतलो ताका दोत्ता आनी ताका व्हत्ता, किडनॅप केल्ल्या भाशेन व्हत्ता आनी ताका बुलयता. आनी ताका उपरांत सोडून घालता. आनी ताची परिस्थिती एकदम वायट जाता. जेन्ना तें परत ह्या वाड्यांत, गांवांत, विलेजीन येता, ताका सगळीं पयस कोत्तात. कोण फातर मारतात, कोण माती मारतात, कोणूच ताका लागीं धरूंक सोदिनात. आनी असल्या वातावरणांत हो प्रिन्स, हो कुंवर ताचें सगळें चुचुरें कोत्ता. ताचे इश्ट कसो जाता, फ्रेंड. आनी तो ताचो फ्रेंड जाता देखून भुरगीं आतां पयस रावंक वेतात. कित्याक भुरगीं ताचेर, हे चेडवाचेर, मारी 20 वर्सांचेर फातर मारतालीं. कित्याक तें वायट जिवीत जिवन येयलें. आनी अशें जाल्ले कडेन ताची आवयय मरता. आनी आवय मरतूच तें इंतेर्राक येयलें तेन्ना पाद्री पासून ताचे वयर कितें म्हणटा, रिमार्क कसो. पूण अशें घडटा की उपरांत सवकास हो प्रिन्स, हो कुंवर ह्या भुरग्यांक बरी शिकवण दिता, तांच्या मनाक उजवाड दिता, तांकां कितें सत्य तें शिकयता. ताणें वायट कांय करूंक ना. आनी हे भाशेन तीं ह्या बरेपणाक लागून ह्या आवयच्या इंतेर्राक जर नासलीं, हें चेडूं मागीर बरें ना जाता. तेंय मोत्ता आनी ताच्या इंतेर्राक भुरगीं पासून येतात. इतलें की तांचे मदें कॉम्पिटिशन कशें, ताका फोणाक, ताच्या कायश्यांक दवरपाक. हें सगळें जालें कारण हो कुंवर ह्या भुरग्यांक बरी देख दिता, शिकयता कितें सत, कितें बरें तें.
तांच्या भितर गूण आसा पळय ते, आनी हे भाशेन ते मोत्तूच ही भुरगीं सिमितिरीन पासून वचून ताका जायतीं फुलां लावन थिंचोर झाडां ताचे सगळें मोग दाखयतात। आनी हें सगळें जालें ह्या बऱ्या मनशाचे शिकोवणेक लागून। शेकीन ताचोय वेळ वेता, ताका आपल्या गांवघरा तो बरो जालो वचोंक। सगळीं स्टेशनार वेतात, रेल्वे स्टेशनार। तीं रडोंक सोदिनान, पूण कोणूच रडोनासतना उरोना। कित्याक तांच्या वरवीं ताचे वरवीं ह्या भुरग्यांक जायतें बरेंपण येयलें, वाड्यान जायतें बरेंपण जालें, आनी हे भाशेन सगल्यांक फायदो जालो। भाव भयणांनो, खेरीत भाशेन हो प्रिन्स तोच तो जेजू आमचो आतां तो येयला। तो आमकां सोडिना, आमकां पिडा जाली, आमकां कितें जालें म्हणून तो आमचे पासत खुर्सार मेला। ताणें आमचे पासत बरें तितलें आमकां शिकयलां। आनी देखून आयज जरूय आमी विशय घेतला मारिया पवित्र सभेची, म्हटल्यार कुटुंब आनी फिरगोस, पॅरीश एंड फॅमिली निगा घेता, सांबाळ कोत्ता, आमकां राखता, आमचे पासत आमचे मोदें ती आसा। जेजून दिलेली आपली आवय, पूण ती कोणा लागीं शिकली? जेजू लागीं। तर ती आमकां म्हणटा, म्हजो पूत सांगता तें करात। आनी पुतान केलां पळय तें ह्या वर्साचो विशय, वच तुमी तशेंच करात। हें की जेजूक जाय? फुलां, वाती, पुरसां हें तें मागोंक ना कर म्हणून। आमकां फकत जेजून शिकयलां, वच तूंय तशेंच कर। म्हटल्यार म्हज्या गवळीक वावरान तूं वांटो घे। आमकां आपयल्यान आमचे फुडें वेता, आमकां शिकयता। सो इट्स कॉलिंग आस। जरी आमी आयज खेरीत भाशेन मागता जायतीं तरणाटीं पाद्री माद्री जावंक आनी जेजूचो वावर पूर्णपरी आपलें आखलें जिवीत भेटोवन फुडें व्हरूंक, पूण आमी गृहस्थी लोक, ले पीपल पाटी उरोना, सेकंड क्लास न्हय। तुमकां जाल्यार पावल्यार करचें ना। जेजू आमकां सगल्यांक आपयता, सगल्यांक नांवान उलोव कोत्ता, सगल्यांक आमकां तो वाट दाखयता, सगल्यांक तो हें दार जावं आपणें उकडलेलें आपयता मोगाचें। पेरेंट्स, आवय बापूय, टिचर्स, शेजारी, आमी वाडलेलीं धाकट्या भुरग्यांक दुबावूच ना, पाद्री माद्रींक पयलें लागता। टोटल कंप्लीट म्हणजे आख्खेंच आमचें समर्पण करूं। दुबाव ना, भुरग्यांक शिकोवचें पडटा, तेन्ना आमी सोडिना जावं। आनी हें सगळें कित्याक करचें जालां? आयचो कितें जावन आसा, एके भाशेन हुस्को, तूं तुजें बरेंपण पळय, यू सीक युअर ओन हॅपिनस, तुजेंच पळय, कित्याक दुसरें तुका पळोवचें ना, हें मनान घातलेलें आसा। हें व्हडलें आयचें एपिडेमीक, व्हडली पिडा म्हणटा ती हांवूच। म्हाका दुसऱ्यांचें पडोंक ना, हांगा की आमी चुकता, आनी ही पिडा आमकां बरें चिंतल्या, जशें तुमी वॉट्सॅपाचेर हांगा थंय आयकतात, आमकां नियाळूंक। आमी देवाचे वाटेन चलता, जेजून केलां तशें, वो आमी आपलेपण, हांव म्हजेंच, म्हाकाच, तेन्ना आयज मारयेची देख आमकां बोट दाखोवन जेजू, ताचें तुमी आयकात। तुमकांय निगा घेवंक घरांत, फामिलींत शिकूंक आपयल्यान, तुमकांय निगा घेवंक इस्कॉलांत आपयल्यान, सगल्यांक आवय बापायन सगल्या भुरग्यांचो मोग करूंक, दोडी हुशार म्हणून तांकां पयलीं आनी तितली न्हय तांकां कुशीन न्हय, तेन्ना तूं आनी हांव बरो गवळी जेजूच्या गवळीकपणान वांटो घेवंक पावना। आमच्या इस्कॉलांनी पळयता, बरीं शिकता तांकांच वयर,
आनी शिकोना तांचें नांवूच न्हय तांचो कोण कॅर घेयना. हें जेजूचें गवळीकपण न्हय, तांकां सांबाळ करूं, तांकां वयर काडूं, तांकां वाट दाखोवं, तांकां पयलीं सोदूं अशें जावंक जाय. आनी आमचे समुदायांत आमी पळयता, आमच्या वाड्यांनी आमी पळयता, तर आयज मारयेची परब आमी कोत्ताना अदीक करून अशेलचीं फिरगोसकारां आमकां मां इतलेंच म्हणटा, मुजेशी रावं नाकात. हांवें जल्म हाडला जेजू, ताचेशी वचात, ताचे लागीं शिकात. ताणें सांगलां पळय तें, उदकाचो सोरो दिसपटो जातलो, मिलाग्रीर मिलाग्री विजमितां जातलीं आनी तुज्या वरवीं जातलीं. फकत जेजू सवें चिकटून राव. रिमेन इन मी, यू विल बे अबंडंट फ्रूट. म्हजें सवें रावात, तुमची खुशालकाय पूर्ण जातली. म्हजें सवें रावात, तुमकां कांयच उणें जावचें ना. परमेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. नथींग आय वील लॅक. तर हें मनान धरून हें सोत आमी आयज माये लागीं शिकुया. ती तर निगा घेता, हेंच तिणें केलें. देवाक वय म्हटलो, जेजूचें उतर आयकलें, सांबाळलें, जेजूचो पाटलाव केलो. ती आमकां शिकयता. आनी हें केलें देखून ती आयज सर्गीच्या राज्यांत आसा, कुडीन आनी ओतम्यान. आमकां तेंच आमचें डॅस्टिनेशन. आमकां रचल्यान देवान तेंच करूं. व्हडलीं दुर्गां बांदूं, जायतें जोडून दवरूं, जायती पदवी आपणावूंक न्हय, जायतो मोग करूं, जायती सेवा दिवंक, जायतें बरें करूं आनी हे भाशेन सर्गींचो इनाम जोडूं. तर सर्गींचे मायेचे विणवणेन जेजून केलां तें आमी करूं. आमकांय जेजू आयज उलो कोत्ता, नांवान ओळखता, उलो कोत्ता, आपयता आनी आमकां ह्या संवसारांत ताणें धाडल्यात. बऱ्या गुवळ्याचो वावर चालू दवरूंक मांयचे लागीं आमी शिकुया, मांयचो आदार मागुया आनी अदीक करून तिच्या सांगातान आमी सुरक्षीतपणी एका दिसा तिचे बरोबर ह्या गवळ्याच्या जिवितांत पूर्णपणी वांटो घेवंक शेवटाक सर्गी आमी पावूं. आमकां आदार, कृपा आनी शक्ती मागुया. जेजून शिकयलां, सांगलां तितलें आमी सोत मानून देवाचेर मारये भाशेन तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजें सवें जावं. मारयेचो बाबाड आमी तिचीं भुरगीं अशेंच करूंक आमी ह्या बावार्थाच्या उच्चारणेंतल्यान आशोया. सगलीं बरोबर. सत मानता देवाक, सर्पदवेदार बापाक, स्वर्गांनी प्रितुमींच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीत संभोवलो, अंकवार मारयेंतावन जल्मलो, पौंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सर्पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मारये सारको बावार्थ करून आमी आतां देवाक जेजूच्या नांवान उलो करून आमची प्रार्थना उबारुया. आमच्या पाप सायबा, बिस्म सायबा, सगल्या पाद्री आनी म्हत्वाशां खातीर मागुया. जे पोरी मारिया आपणाकूच विसरून एलिझाबेथीची सेवा करता, तशेंच आयचे गंभीर परिस्थितीक सांपडलेल्या फामिलींचो, पिडेस्तांचो आनी गरिबांचो हुस्को दवरून तांच्या आदाराक पावूंक आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक गोठाय मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय,
आमची काकूत कोर. आमच्या राजनैतीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. गाब्रिएल देवदूताक होय म्हूण जबाब दिवन मारयेन देवीक जाणवाय दाखयली. तेच पोरी ह्या कोश्टाक फुडो करतना आमच्या फुडाऱ्यांक तांच्या निर्णयांनी देवान जाणवाय दीत रावंक तांचे खातीर मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूत कोर. कोरोना व्हायरस हे पिडेक सांपडलेल्या खातीर आनी तांची निगा घेतल्या वयसा खातीर मागुया. इजिप्तांत वेताना मारयेचें जिवीत सुरक्षीत नासलें, पूण जेजूची कृपा आसली देखून तिणें काळजीदारपणी पावल फुडें मारलें. तेच पोरी जेजूची शक्ती आनी कृपा ह्या पिडेस्तांक वयजांक आनी हॉस्पिटलांनी वावुरतल्यांक वळखूंक मेल्ल्या पुरो म्हूण खोतखोत्यान मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूत कोर. आमच्या आनी आमचे फिरगोजेच्या एका कुटुंबा खातीर मागुया. काना गांवांत मारयेन व्हंकल न्हवऱ्याची गरज ओळखली. ते पोरी ह्या बारी दिसांनी आमी एक फामील कशी समुदायांत वाड्यांत आनी गांवांत तशेंच आमचे फिरगोजेंत एकामेकाची गरज ओळखूंक आनी तांच्या आदाराक पावूंक आमकां पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूत कोर. सर्गींच्या बापा, तुवें सदांच आमचो मोग केलाय आनी आतांय बी त्याच तुज्या पुता वरवीं हो मोग तूं आमकां वांटीत आसाय. तूं आमची गोठाय, तूं आमची पेकोवणी, तूं आमचो बोरवासो, तूं आमचो सांगात. मारिया तुजेर पातयेवन जियेली आनी सगल्या आडकोळींक कोश्टांक खुर्सांक एकसूरपणान तिणेन फुडो केलो. बापा, तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकांय भर, आमच्या फिरगोजेंतल्या एक भयणीक भावाक तुजे कृपेन गिरेस कोर. आमचे फिरगोजेक आदार कोत्तात तरेन तांकांय तुज्या देण्यांनी भर. आनी ह्या दिसांनी अदीक करून दुसऱ्यांची सेवा कोत्तात, ओयज नर्सी, हॉस्पिटलांनी, सोशल सर्वीस, हुस्को, सगल्यांक बापा तुज्या आशिर्वादान भर, तांकां राख आनी सांबाळ. आनी आमचे सर्गींचे मायेचे देखीन सदांच जेजूशी वचूंक, जेजूचें उतर सत मानूंक आनी जेजून वचोन कोर म्हटलां आमकां तें आमी दिसपट्या जिवितान करूंक अदीक करून आमच्या गोऱ्याब्यांनी आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. तुझे यादेन मोगाल जेजू आयज आमची कालसा कोरिता. तुझ्या मोगान ती उलपाय, तुझ्या मोगान ती एकठांय. कोतकोतीन कालसान सायबा बेटोनी कोताव तुका. कोतकोतीन कालसान सायबा बेटोनी कोताव तुका. आमचे उजके कोती सोतोस मासरोगो जिवीत आमगेले. तुझ्या रोगतान आमी घालता मनशा तारोना बेटोयता. कोतको
खोतीत काळजान सायबा बेटोनी कोताव तुका खोतीत काळजान सायबा बेटोनी कोताव तुका. मोशा बाबा भयणानो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमची आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. थेवा आमच्या सर्गींच्या बापा, आमच्या गोंड्यान प्रितीन आनी दुलाबाईन सोंसलेलें कोश्ट मरण आनी ताचे मोहिमेवंत पुनर्जिवंतपण आमी आतां बरोवता आनी तुका भोक्तीन समर्पिता. ह्या बलिदानाच्या बोळान आमच्या पातकाचे गाय पेकून वचूं आनी जेजू बरोबर पातकाक आमी मेल्याव देखून ताच्या सांगाता जिवी जाल्ली मनशां कशीं आमीच तुका भेटयल्लें बलिदान जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या थेवाक दिनवाह सुया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोरकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब यूग सोंपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सरदोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संवसार बोल्या तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रखवत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणेन उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत
समोर पोंची. ते स्पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Powartaco good forgotuja. Sumiaci tuce moron ami somorong tau, tuce punor জীবন por ami porgotau, tuciajenia kami odplektau. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ओ जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमींचेर विश्टाल्लोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेर आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणांचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर. आमच्या मेलेल्या पासत फिरगोजेंतल्या घरच्या आनी अदीक करून हे पिडेक लागून सेवा दितात तीं आनी पिडेस्तूय मरून गेल्या कोण नासतना पासून मेल्यान तांचो सगल्यांचो उगडास करुया आनी देवाचे काकुतीक आमी उलो करून तांचे खातीर मागुया. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां राख सांबाळ म्हूण आमी मागुया. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुजे वाज, बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां. Amen. खेरीत वेळ माय आमच्या सांगाता रावून बापाच्या मोगाचेर पातयेवन सगळे आमचे हुस्के खोंती गरजो बापाच्या हातांत घालुया. जेजून शिकयल्लें मागणें तें जेजू आमच्या बरोबर आसा बरो गवळी तेन्ना आमचे सगळें मागणी बापाच्या हातांत घालून आनी सगळ्या फिरगोसकारां खातीर ह्या गांवांत रावता तितल्याय खातीर सायबीण मांयचे विणवणी शांती खुशालकाय मोग आनी बरेपण आशिर्वाद मागून आमी सगळीं आतां गावुया.
आमच्या बापा सोडीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसपट तो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर पिडेंतली शिडेंतली आनी आकांतांतली आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा, तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांतीची खुणां दिवं. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत कोर, काकूत कोर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत कोर, काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. देवसाता मनशाचे काम लिपलो उंड्या रुपान, ताणे वाडले भुकेल्या पियोंक दिले तानेल्या. ताचो मायमोग नितमे नाशिल्लो, ताचो मायमोग नितमे नाशिल्लो, ताचो मायमोग नितमे नाशिल्लो, ताचो मोग नितमे नाशिल्लो. प्रार्थुया. खनवाळ्या बापा, आमच्या जोणेकल्याच्या नांवान जेजून आमकां पयलीं देखून ह्या मिसार आमच्या बऱ्या गोवण्याचो ताळो आयकूंक आमकां मेळ्ळें. ताच्या रोगतान आमची पातकां धुवन गेलीं आनी पातकाक मेल्लीं आनी आमी प्रमाणीकपणान जियोवचे खातीर
आपल्या मासा रोगतान ताणें आमकां पोसलीं. ह्या देण्या पासत आमी तुका दिनवासता आनी घरा वचूनय ताच्या ताळ्याक कान दिवंक आनी प्रमाणीकपणान जेवन आमची दिनवासनी दाखोवंक आमकां आदार दी म्हूण सर्गीचे मायेचे विणवणेन आमचे आस्कारिणी वरवीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. खेरीत भाशेन तुमकां एक एकल्याक म्हज्या फिरगोजेंतल्या भयणी बाबांक खुशाल बरीत. सायबीण मांयची दर्यावंत सायबोन आवर लेडी ऑफ द सी हे सर्गींचे मायेचे विणवणेन आशिर्वाद मागता. ती आमचो एक एकल्याची निगा घेवंक सांबाळ करूंक सगल्या वेळार आमच्या हातीक धरून चलोवंक आनी आमी जेजूच्या पावलांनी चलून सदांच सुरक्षीत बापाच्या घरा मारये बरोबर सासणांक जियोंक पावूं. तीच आमकां वायटा विघ्नांतली निवारूंक, ती आमच्या भुरग्यां बाळांक राखूं आनी सांबाळूंक आनी आमचो एक एक गराबो मोगाचें शांतीचें बोगसण्याचें आनी समजिकायेचें मंदीर जावं आमच्या सांगाता रावून आमकां शिकोवंक आनी आदार करूं. हे म्हजे आवंडे, ही म्हजी मागणी आनी तुमकां सगल्यांक सायबीण मांयचे परबेचे फेस्ताची खेरीत परबी आशिर्वाद शेवटाचो घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजून केलां तशें एकामेकाची निगा घेवंक एकामेकाचो सांबाळ सेवा करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाचें पाप साहेबान शिकयल्लें आनी घडलेलें मागणें आमी करुया. भोवभाग्योंत आंकवार मायेक फ्रांसीस पाप साहेबाचें मागणें. तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेता देवाचे भाग्योंत माये. आतांचे गंभीर परिस्थितींत जेन्ना आखो संवसार संकश्टाक आनी आकांताक सांपडला, आमी तुज्या गोपान उडून येता देवाचे आनी आमचे माये आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदता. कोरोना व्हायरस पेस पिडे वेळार तुजी काकुत्सार नदर आमचेर घाल. भोवभाग्योंत आंकवार मारये. दुखी जालेल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेलेल्यां खातीर रुदन कोत्तेल्यांक भोव करून फावो ते परी मातयेक लावंक घडोवंक ना तसल्या मेलेल्यां खातीर रडटल्यांक तुजी बुजवण दी. आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो हुस्को कोत्तेल्यांक लागीं राव. तेच परी हे पिडेची पोसरणी वाटावचे खातीर जांकां आपल्या पिडेस्तां लागीं रावूंक घडोना तांकां तुजी घोठाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेचेर परिणाम जातलो त्या दुबावी फुडारा विशीं हुस्को काडटात तांकां बरवाशान बोर. देवाचे आनी आमचे माये हें व्हड संकश्ट सोंपूंक आनी बरवासो आनी शांती नव्यान दिवंक देवा आमच्या काकुतीच्या बापा लागीं माग. पिडेंत पडलेल्यांच्या आनी मरून गेलेल्याच्या कुटुंबांक बुजवण मेळूंक आनी तांचीं काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक काना गांवांत तुवें मागलेलें ते परी तुज्या देवीक पुता लागीं माग. दुसऱ्यांक साल्वार करूंक आपलें जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक, नर्सींक, भलायके खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आप खुशेन वावुरतेल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक तेंको दी आनी तांकां बळ, उदारपण आनी बरी भलायकी फावो कर. दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक आनी गंवडीक हुस्क्यान
आनी शुभ वर्तमानाक विस्वाशी रावून सगल्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतेल्या याज्ञिकांक तूं लागीं राव. भाग्योंत आंकवारी हे पिडेचेर जैत व्हरूंक विज्ञानीक मळार वावर कोत्तेल्या भावां भयणींची मनां उजवाडाय आनी एक गुणादीक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुळाव्यो गरजो शार्ती पावूंक आदार जाय आसलोल्यांक जानवायेन उस्क्यान आनी उदारपणान मोजत दिवं शिकोर आनी लांब नदरेन आनी एकचाराच्या मनान समाजीक आनी आर्थीक प्रश्न सुटावे करूंक ते वावरूं. भोव भाग्योंत मारये झुजाचीं हातयारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दुडू खर्चूचे सुवातेर फुडाराक असलीं व्हड संकश्टां वाटावचे खातीर बरो सोद वावर करूंक पयशे खर्चूंक आमची अंतस्कर ना जागोय. भोव मोगाळ माये आमी सगट एके भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण वळखून आमकां एकठांय करतात ते सोबून उखलून दवरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं भावपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदरावंक आदार दिवंक पावतल्या. आमकां भावार्थान मजबूत सेवेंत दिरादीक आनी मागण्यांत थीर कर. मारये कश्टावतेल्यांचे बुजवणे तळमळटेल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांक वेंगोय आनी आपलो पदवेदार हात पाट लावून हे पेस पिडेंतलीं आमकां निवारूंक आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनोती कर. आमचे यात्रेंत थारोणांची आनी बोरव्याशाची खुणां कशी तूं परजळटाय तर आमी तुका शेरोण्या येता. देखून करून आमची ओशेलची तुजीं भुरगीं एक कोनवाळे मोगाळ आनी दुलोब आंकवार मारये. आमेन. आमच्या गांवची आस्कारीन तूं सगल्यांक आमकां दोर सांबाळूं बेसाव गे दोरगोराब्यात सोकोश्टांतली सोदांच निवार. बेसाव गे दोरगोराब्यात सोकोश्टांतली निवार. दोर्या बोनसाय बेणी आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दी गे माय आमकां तुज्या देरान सांबाळ सोदां. दोर्या बोनसाय बेणी आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दी गे माय आमकां तुज्या देरान सांबाळ सोदां. शेवटाचो आनी एकदां सायबीण मांचे विणवणेन तुमकां सगल्यांक फिरगोजेंतल्या पयणी भावांक हांव आशिर्वाद दितां. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमयाच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें संवसाराक संतोश दिलोय. आंकवार मारयेची ये ताचे माये उदेशी आमचे ओशेलचे आस्कारिणी वरवीं सासणाच्या जिविताचो संतोश आमकां मेळोसो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. Kalke jinen आमी साल्या दाखोय आमकां तुजो उजवाड. काताळेन आमी पडल्या तुज्या हातांत आमकां उबार.
काताळणे नामी पडल्यार तुज्या हातान उबार दर्याबोत सायबिणी आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दी गे माये आमकां तुज्या देरान सांबाळ सोदां दर्याबोत सायबिणी आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दी गे माये आमकां तुज्या देरान सांबाळ सोदां